सांबार चॅनलाक तुमकां सर्वांक स्वागत। हांव रवीना। आज तुमकां काजवांत केल्ले मांडास वा दादास करची रीत दाखयता। रान्नीर केल्यार मांडास म्हणटाव आनी तोंदरांत उकडल्यार दादास म्हणटाव। आमच्या कोंकण करावळींत एक भोव आदली आनी सांप्रदायिक गोडशी पोळी म्हण सांगेत। आज हांवें काजू यूज केलात। काजवाच्या बदलाक पणस आनी तवशें यूज करनी ही पोळी करतात। ही पोळी करूंक गरजेचे वस्तू पळोवया। 1.5 कोप मुठांबो तांदूळ, 4 येळो, 1 नारळ, 13 काजू, 3/4 कप गोड वा तुमच्या रुची प्रमाणे, 1 वळे नारळ हाचे हांव कांतल्यो काडटां। हांगासर म्हज्या हातांत एक स्टीलाची वस्त आसा। ही नारळाचे कांतल्यो काडूंक भोव उपकारता। तुमकां ही वस्त काणगोंक जाय जाल्यार हाजे लिंक हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितां, तुमी थंयसर पळयत। आतां हांव हे नारळाचे कुडके बारीक कांतल्यो करून कुशीक दवरतां। म्हजे चॅनल तुमी लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे व्हिडिओज तुमकां नोटिफिकेशनार दाखयता। ही पोळी करची रीत सुकून वसान अशें म्हजो व्हिडिओ अंतमिसर पळया। आमकां गांवांत आसुनी काजू पळोवंक मेळनात, पूण तुमकां केदाळे काजू मेळ्ळा जाल्यार ही रेसिपी तुमी ट्राय करून पळया। आतां काजवाची बी काडन हे काजू बारीक कट करून आमी वांटूंक घालया। हे काजू म्हाका म्हज्या आकयन गोंयांत तावन हाडून दिल्ले। मस्त टायम तावन हांव ही रेसिपी करीचे म्हण राखून आसली आनी आज म्हाका हो अवकाश मेळ्ळो। हे सक्कड वस्तू सांगाता घालून वांटून काडया। पयले हांव तांदूळ आनी येळो घालतां, उपरांत इल्ले काजू, नारळ, गोड, मीठ घालूंक विसरनाकात। नारळ कांतलो मात्र घाला। कांतल्यो पीठ वांटून जाल्ले उपरांत ताका मिक्स करचें। हांव मांडास करतना केदाळे, तवशे जावं दी, पणस जावं दी, काजू जावं दी, हांवें तांदूळ उणो घालचो आनी फ्रूट चड घालचें। अशें केल्ल्यान रूस बरी जाता आनी तशेंच मांडास इल्लेशें सॉफ्ट येता। आतां आमी हाका शिंदून दवरले कांतल्यो मिक्स करया। तुमकां जाय जाल्यार हे कांतल्यो पयले इल्लेशें तुपांत फ्राय करनी मिक्स करयेत, रुचीक जाता। आमगेर ते अशेंच घाल्यार लायक करतात, ताकाच हांवें ते अशेंच फ्राय करनासतना घाला। इल्लेशें तेल या लोणी घालून एक केक टीन तुमचे कडेन आसल्यार या खंयचेय एल्युमिनियमाचे आयदान आसल्यार, रावंड आयदान आसल्यार ताका तुमी ग्रीसिंग करून पीठ तांतूं वचचें। तशेंच केळंब्याचे खोले या सागवानीचे खोलारी तुमी घालून पातोळ्यो करयेत। आतां हांवें हांगासर सागवानीचो खोलो काडून गेला। ह्या खोल्याच्या मदल्या भागार पीठ वतून हांवें ह्या व्हिडिओंत दाखयल्ल्या बरी तुमी फोल्ड करचें। आतां हांव हें तयार करून दवरलें पीठ तोंदरांत उकडटां। म्हजो तोंदर तयार जाला। तशेंच म्हजे लागीं आनी एक तोंदोरी आसा, सो तांतूं हांव हे पातोळ्यो उब काडटां। हांवें तुमकां पयलें सांगल्या बरी हांवें मस्त फ्रूट घाला। तशें जाल्ल्यान हें उकडूंक इल्लो वेळ काडटा। सड्ड म्हळ्यार 30 तावन 40 मिनिटां। 40 मिनिटां उपरांत एक सुरी या टूथपीक तोपून पळया। तुमकां तें क्लियर आयल्यार तें उकडलें म्हण अर्थ। पूण थोड्या फावटी इल्लें सुरयेक लागता, पूण तें वडना। कंप्लीट निवूंक सोडा। सांप्रदायिक रितीन मांडास सांजेचें करचें आनी सगळी रात तें निवूंक सोडचें। आनी निवूंक सोडटाना तोंदराचें दांपणें ओपन करून दवरा आनी ताचेर एक रोज पिळचो या पातळ कुडको दांपून दवरा। आनी सकाळीं उठ्ठाना तें मांडास तयार जाता। सुमार 8 वरां उपरांत हांव हें मांडास कट करून आसा। आतां हांव हाजे पातळ शिरो करतां। मांडास सर्व करच्या पयलें तेलांत फ्राय करून दिल्यार भोव रुचीक जाता। प्रत्येक तरान काजवाचें मांडास दुसरे दिसा रुचीक जाता। हांगासर तुमी पळयतात मांडास बरें उकडलां, सॉफ्टी आसा आनी हाजें टेक्स्चर अशेंच आसाचें। तुमकां हो व्हिडिओ लायक जालो म्हण हांव चिंतां।
ही रेसिपी तुमच्या घरांनी तुम्ही ट्राय करा आणि म्हाका कमेंट सेक्शनांत बरया। नव्या रेसिपी सांगता परत हांव तुमकां हांगासर मेळटली। हो व्हिडिओ तुम्ही पळयल्ल्या खातीर तुमकां देव बरें करूं।